इवनिंग आय टू फॅमिली. आय होप तू सगळी बरे आहाय आणि आम्ही बरे आहाय अँड वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. आयज हांव व्लॉग इवनिंगसान स्टार्ट कोता. मॉर्निंगसान टायम मेळोना करपाक, मातशें बिजी आसलोलें आनी आतां बाबा न्हावून बीच जालो आनी हांवें तुमकां काल सांगलो न्हू पुडींग करपाक आहा म्हणून. काल करपाकूय मेळना सो सकाळच्या चिंतून आसलोलें आयज कितें करून आयज करतलें म्हण. आतां हांव करपाक वयता आनी बापा न्हिदलो ना, ताका थिंगा रॉकिंग चॅराचेर घालून हातीक गेल्या. सो आतां हांव पुडींग करता आनी तेंय तुमकां दाखयता कितें करून करता तें. ओके. सो पुडींग करपाक न्हू हांवें 1 लिटर दूध घेतलां. टेट्रापॅक यूज केलें हांवें आनी अशी नटमेटा पावडर करून दवरला चडयला मिरसाचो पावडर आनी 5 एग्स. ओके. आतां हेका पयलीं बॉयल काडटा. हेचें दूध मागीर मातशें गरम जावपायलें आनी हांव न्हू शुगर घालता तितून. 1 कप शुगर मातशें लेसू घायला हें आनी पावडर केलो तो. ओके. आनी तेन्ना म्हळ्यार हांव कॅरमल करता. समथींग डायरेक्ट हितून करता. हेचे 4 स्पून हांवें साखर घायली तितून आनी 2 to 3 स्पून हांव उदक घालतलें मेल्ट करपा जाय म्हणून. आनी मिडियम फ्लेमाचेर दवरता ती हांव. फास्टूय दवरल्यार बंद जाता आनी लोय दवरल्यार जाता. सो मिडियम हेचेर दवरता. हेचें म्हणजे दुदाकूय बॉयलेलो तें बंद करता आनी हांव आतां न्हू थंड करपाक दवरता ताका. ओके. फ्रेंड्स हांवें कॅरमल न्हू दुसरे हितून ट्रान्सफर केलें कित्याक हेचें दूद आहा तें मातशें चड आहा आनी म्हाका दिसता की तें हार्डशें पायतूय जावपाक ना म्हणून तातूंत हांवें हितून घायला हांवें. सो फ्रेंड्स हेचें म्हगेलें दूद जालें थंड आनी मुगे कामां तेसलींच. मदीं म्हाका मातसो असो आवडना सो ताका आतां फीड करून येयला न्हिदोल ताका आतां न्हिदला आनी आतां मुगे कंटिन्यू करता. ओके. आनी तें कॅरमलूय जालें तें हांवें दुसरे हितून ट्रान्सफर केलें तें जावपाना म्हणून तितून आनी आतां हांवें एग्स घालता तितून. ओके. हेचो हितून आनी एग्स बीन हांवें डायरेक्टली हितून हें करता आनी बीट करता ती. ओके. दुसरें आनी आयदन घेयना ती आनी दुबा मागीर कसली पडटाय न्हू ताका लागून हेचें आतां घालता. हेचे एग्स हांवें तितून घातली आनी हांव आतां हेणें बीट करता ती. ओके. मिक्सराकूय म्हाका मेळटा आनी भितर हातूंय मेळटा ताका जास्त हँड बीट करता ताका. ओके. आनी हांव हेचें वनिला एसेन्स घालता तितून आनी जे इल्लोसो म्हगेलो काबार जावन दिसता तो. बरें जालें ना जाल्यार बेश्टो ऑर्डर करपा पडटालो म्हाका एक कोस्तार लागून. बट सद्या म्हाका ओके आहा. मागीर ऑर्डर करता हांव. आनी जालें म्हणटा आतां स्ट्रेन करून मागीर तितून घालता आनी 30 मिनट्स स्टीम करता. बरें दुसऱ्या हितून ट्रान्सफर करता हांव आनी मागीर घालतलें तितून. जे कॅरमल केलो हांवें तितून ट्रान्सफर केला आनी आतां स्टीम करपाक दवरता. पयलीं कवर करता फॉयल पेपर घालून. तें उदक घालून हांवें स्टँड दवरता तेचेर आनी आतां तें हें दवरता हेचेर. ओके. सो फ्रेंड्स हांवें स्टीम करपाक दवरलें आनी ताका 30 मिनट्स लागतले स्टीम जावपाक. ओके. आनी मातशें एक्स्ट्रा थोडेशें जालां तें हांवें विथआवट कॅरमल दवरलो आहा दुसऱ्या हितून. ओके. आनी आतां आयदनां हांवें ती पयलीं घासता सगळींचें सगळें यूज केलो ती पयलां धुवन काडटा पयलीं. तें जाता म्हळ्यार न्हू हांव मागीर डिनराक रेडी करता आनी डिनराक खिचडी करता. वेजिटेबल खिचडी दाळ वेजिटेबल्स थंय सगळी मिक्स दाळ आनी रायस थंय बी तितून मिक्स केला हांवें. ती आतां वॉश करून मातशें सोक करता तेन्ना म्हळ्यार न्हांवून येता. फ्रेंड्स हांवें न्हांवून बीन येयलें. ओके. आनी हांव आतां पयलीं वेजिटेबल कट करता सगळें म्हाका जाय तें.
मातशें रेडी करून दवरला हें सगळें कांडोला तें आतां कट कोता खिचडी करपाक. हेंचें ऑनियन टोमॅटो ग्रीन चिली कॅरट आनी कॅप्सिकम ते कट कोता आनी ग्रीन पीस ते फ्रोजन आहाय सो ते उदकांत घायले आनी अशें चिंचे खातीर टेस्टीक जाय म्हाका. फ्रेंड्स मुगेचें पुडींग हांवें देंवयलें हेचें भायर काडलें आनी हांव दाखयता तुमकां. हेचें जालें तें हांवें तें पोक करून चोयलेलें हेचें सो क्लीन ओके. आनी आतां मातशें थंड जालें म्हणटकूच तें मागीर फ्रिजान घालपाचें. सो फ्रेंड्स मुगे पुडींग जालें आनी हांवें तें फ्रिजान दवरलें तें आमी मागीर मॉर्निंग हें कोतलीं कट कोतलीं खावपाक. कितें आतां ऑलरेडी 9 o'clock जालें 9:30 जालें आसतलें आनी बाबा आत्तां अशें न्हीद घायला आनी आयला हांवें एंडींग घेतो म्हणून पयलीं आनी हें कोतो हय कितें आतां न्हिदता म्हळ्यार तेका टायम जालो तें पीठ कोता न्हिदता चेंज कोत्ता म्हळ्यार आनी आतां न्हिदला आनी तें गायला सकाळीं गायला सगळें बेडींग गायला म्हगेलें. आनी आयज मुगे पळय न्हू जुडियो गेलो तेन्ना बाबा हेंचे क्लोथ्स हाडले तेंचे मातशें व्हडलें हाय 9 to 12 months ते आनी तशें बरें बरें आहा सायड आनी 2 टी-शर्ट्स हाडले एक जाता तेका आतां. पॅन्ट्स मातशें व्हडली आहाय म्हणून हाडलें म्हणपा लागलो ते 2 टी-शर्टां आनी बरी क्यूटशी काही घालचेली दिसांनी बारकेलें तेणें क्लिप काण हाडलो म्हाका लागून थिंगस शूट करून हाडलेलें तें हांव घालतलें ओके. आनी जालो दीस हेसो गेलो म्हगेलो आयज पुडींग कोता कोता फायनली केलें मागीर टेस्ट करून मागीर रिव्यू मागीर दी तुमकां कितें करून जालें तें स्टीम केलो न्हू तें कित्याक म्हाका आतां म्हगेलो ओवन आहा तो पळय सारको करून हाडपाचो ओली तेजो वायर मातशें हायलो आहा एक्चुली लावपा जाता बट बेश्टें रिस्क घेवपा नाका ताका लागून हांवें आनी तो यूज केलो ना. सो केन्ना मातशें पावस बीन ना तेन्ना मातशें मागीर दाखोवपाचो वायर चेंज करून हाडपाचो दाडा कडेन दिवपाचो ओके. आनी जालें आनी खिचडी करून खायली. तूं म्हणटलें हांव खिचडी बी तशें करून खाता म्हणून मुगे कम्फर्ट फूड म्हणटायचें ते भशेन तें दाल आनी रायस आनी खिचडी वेजिटेबल घालून ती म्हाका लायक जाता. केन्ना अशें करून लेट बी जालो सामको फास्ट कितें करपाक जाय इदर दाळ रायस जाता नाल्यार खिचडी जाता. कुकरान केली जालें न्हू रोखडेंच इवन दाळ पासून तडका मारलो जालो तिंगाच आनी आळ्यान बीन नाटून आसल्यार ओके शिकोडी बीन करपाक. तेन्ना मुगे घोव पासून आसतना केन्ना खंय भायर सरली आनी येता म्हळ्यार लेट जाता हांवें तें खंय सकाळीं कितें रांदया काय म्हणटा म्हणल्यार कितें कर म्हळ्यार दाळ रायस कोता येता काय म्हणटा तेकाय बी लायक जाता. कित्याक नुस्तें बी एक फावटी आसना न्हू तेका लागून नुस्तें खावपा लायक आमकां बट आतां सद्या नाका म्हाका पावसा टायमार मागीर पावस काबार जाय म्हटल्यार मागीर खाता बरें भशेन नुस्तें बांगडे बीन तेन्ना म्हळ्यार बाबाकूय जातलो न्हू 6 months कंप्लीट जालें म्हणटा मागीर खावपा मेळटाय न्हू बांगडे म्हाका सारकी सगळी क्रेविंग्स येयलो हाय बांगड्यांची रिचाद बांगडो खावपाक. सो रिचाद बांगडो सुंगटां ती आतां सगळीं खावपा मेळटाय न्हू ताका लागून प्रेग्नन्सी टायमार हांवें खावंकूच येता की आतां मागीर खाता आफ्टर बाबागे 6 months जालें म्हणटकीर मागीर हांव खातलें चड न्हू बट लायक थोडे थोडे अशें करून बांगडे सुंगटां मागीर कुल्ल्यो आनी ह्या दिसान कुल्ल्यो बी मेळटाय आनी आमकां आसताय म्हळ्यार म्हाका खावपा मेळटाय कुल्ल्यो. सो काळे कुल्ले ते म्हाका लायक जाता तेजे ते शेक बीन कोताय खाली रुची काडपा व्हडल्यांचे ओके. सो नेक्स्ट इयर कोतलें म्हाका लागून मागीर बाबाकूय त्रास जावपा नाका न्हू ताका लागून म्हळ्यार नाका म्हूण आसूं हांव मागीर खातलें सुशेगाद टायम आहा न्हू खावपाक सो तेन्ना खातलें ओके. आनी हें जालें म्हणटकीर तें मागीर सोमतें घालतलें. दॅट्स इट फॉर टुडे. आनी तुमकां आमगे ब्लॉग लायक जाता जाल्यार प्लीज टू लायक शेअर एंड सब्सक्राइब टू आवर चॅनल. कोण करूं ना जाल्यार प्लीज सब्सक्राइब कराय आनी कमेंटूय कराय. एंड थँक यू सो मच फॉर ऑल योर लव एंड सपोर्ट टील एंड गुड नायट एंड मोग आसो बाय. गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स. सो रातीर पुडींग केलो न्हू तुमकां हांव आतां दाखयतां आनी हें कोता आनी हाचे बाबा तेका समोर येता हेचूय न्हिदपाचें पुडींग हेचो आतां हाडलें फ्रिजानसान आनी तें आतां कट कोता आनी मागीर दाखयता. पुडींग कोण चलता तें आतां चोवपाचें.
कितको टर्न आउट जावं सो स्टिमरान हांवें फर्स्ट टायम केला हरशीं नाल्यार ओवनाकू करता न्हू आतां स्पून हाडून हांवें कशें करून जावन गेलें फुडें सारकें ताका घेवन गेलें फुडें तितून जालें तांचें आनी गलूच जाय गलू बायलेच जाय पयलेंच रे गलू ओके स्पून घेवन येता स्पून घेवन येयलें आनी हांव न्हू फर्स्ट टेस्ट करपाक एक दिसा दिता चोया तें कितें सांगता तें हे गो हा न्ही सांग बरें आहा बरें आहा शुअर आतां हांव टेस्ट करता आनी बाबा थिंग सारको चोयता तेका जाय दिसता म्हाका वय जालां स्टिमरान गेलो म्हळ्यार बसून वय जालां ओके आनी बारकेली रेसिपी म्हगेली आनी ब्रेड पुडींग बी करपा जाय म्हाका एक पाटीन नॉर्मली एश करून करता बाय हाय हाव यू